जय श्रीपाद श्री वल्लभ श्री गुरुदेव दत्त। आज हांगा आयोजित केल्ल्या ह्या पत्रकार परिशदेक सगळ्या पत्रकार बंधू भगिनींचे हांव मना काळजांतल्यान स्वागत करता। दत्त महाराजांचे पयले अवतार श्रीपाद श्री वल्लभ हांचे जन्मस्थान आंध्र प्रदेशांतले पिठापूर। हे पिठापूर श्रीपाद श्री वल्लभ महासंस्थांच्यो श्रीपाद श्री वल्लभांच्यो पादुका हांची पालखी बुधवाराक 21 तारखेक 21 फेब्रुवारीक मडगांवांत तांचें आगमन जाता। मडगांवांत गोमंत विद्यानिकेतना कडेन सांजेच्या 4 वरांचेर पादुकांच्या पालखीचें आगमन जातलें। मडगांवांत भितर माननीय मंत्री आमचे श्री सुभाष फळदेसाय, मडगांवचे आमदार बाब दिगंबर कामत, फातोर्डेचे आमदार बाब विजय सरदेसाय, तशेंच नावेलीचे आमदार उल्हास बाब तुयेंकार आनी मडगांवचे विविध मंदिराचे प्रतिनिधी, अध्यक्ष प्रतिनिधी हे सगळे आनी मडगांवचे तमाम सगळे दत्त महाराजांचे दत्त भक्त हे सगळे गोमंत विद्यानिकेतना कडेन पादुकांच्या पालखीचे स्वागत करतले आणि ताजे नंतर दबाजान मोठी मिरवणुकीन ह्यो श्रीपाद श्री वल्लभांच्यो पादुका मडगांव शहरांतल्यान पिपळा पेडा कडल्यान करीत फुडें आख्या रोडान आख्या आशिल्ल्या तळेबानार आशिल्ल्या साई धाम ह्या साईबाबा मंदिरान ह्यो पादुका थंय फुडें वतल्यो। सांजच्यो मागीर नामजप आसतलो, रातच्यो आरत्यो आनी रातच्यो पादुका ह्यो साई मंदिरान भितर थंय वास्तव्याक उरतल्यो। दुसऱ्या दिसा सकाळच्या 6 वरांचेर पहाटे फातोडेर 6 वरांचेर पादुकांची नगर प्रदक्षिणा म्हणून थंय आसता। ती देवळाच्या भोंवतणी थंय नगर प्रदक्षिणाक पादुकांची पालखी थंय वतली आणि ताजे उपरांत देवळान आयल्या नंतर 8:30 वरांचेर थंय मंदिराच्यो आरत्यो असतात आणि ताजे नंतर बरोबर 9 वरांचेर ह्या परमपूजनीय अशा पादुकांचो रुद्राभिषेक हो त्या वेळार थंय जातलो। अभिषेक सुरू जाय पर्यंत सगळ्यांक एक संधी आसा की अभिषेकाची पावती काडून तो अभिषेक प्रत्यक्ष दोळ्यांनी थंय अनुभवपाचो। हो एक आमकां सगळ्यांक त्या वेळार संधी मेळपाची आसा। ताजे नंतर दनपारची आरती आणि मागीर थंय महाप्रसाद सगळे भक्तगणांच्या खातीर महाप्रसादाचें आयोजन साईबाबा मंदिरान आमी थंय केल्लें आसा। ताजे नंतर दनपारच्या 3 वरांचेर पादुकांची पालखी ही मडगांवच्यान फुडें वास्को वचपाक प्रयाण करतली। हो पूर्ण कार्यक्रम जो आसा हो कार्यक्रम तसो पळोवपाक गेल्यार 3 दिसांचो कार्यक्रम। 20 तारखेक पयलीं सांखळी येतली, सांखळी पयर पत्रकार परिशद घेवन आमी सगळो कार्यक्रम थंय जाहीर केल्लो आसा। 21 तारीख दनपार ते 22 तारीख दनपार मडगांव आसतली आनी मागीर 22 तारीख दनपार ते 23 तारीख दनपार फुडें वास्को ओरुले म्हणटा थंय दत्त मंदिर आसा, ह्या दत्त मंदिरान ह्यो पादुका आसतल्यो। ह्या 1 दिसान भितर मडगांवान जें वास्तव्य आसतलें खरेंच आमचे खातीर सगळ्यांचे खातीर हो भाग्याचो क्षण आसा। आमचे खातीर खरेंच आमची पुण्याई केन्नाचे बरें केल्ल्या कामाची एक पुण्याई म्हणून आमकां प्रत्यक्ष श्रीपाद श्री वल्लभांच्या जन्मस्थानाच्यो पादुका हांगा प्रत्यक्ष आमकां दोळ्यांनी पळोवपाची संदी ही आमकां मेळटा। मडगांवच्या आनी मडगांवच्या सभोवतालच्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकां कडेन सगळ्या भक्तगणां कडेन खास करून दत्त भक्तां कडेन हांव विनंती करपाक सोदतां की मुद्दाम ह्या पुराय कार्यक्रमान भितर तांणी सगळ्यांनी सहभागी जावचें। खास करून पादुकांचें जेन्ना आमी स्वागत गोमंत विद्यानिकेतना कडेन करतात थंयच्यांतल्यान फुडें साईबाबा मंदिरान भितर जे मिरवणुकीन वतले ह्या मिरवणुकीन मोठ्या संख्येन सगळ्यांनी सहभागी जावचें आणि श्रीपाद श्री वल्लभांच्या कृपा प्रसादाक सगळ्यांनी पात्र जावचें अशी सगळ्यां कडेन विनंती करता। आमकां सगळ्यांक खबर आसा जाणी हाजे पयलीं
पिठापूर जावं किंवा कुरवपूर अशा जाग्यांनी वचून दत्त भक्तीं भितर श्रीपाद श्रीवल्लभांच्या भक्तीं भितर जाणी खरोच अनुभव घेतिल्लो आसा, खरोच दिव्य अनुभव आसता. मडगांवचे खूब लोक हे कुरवपुराक वतात, पिठापुराक वतात, तेन्ना प्रत्यक्ष आज श्रीपाद श्रीवल्लभ आमच्या मठग्राम नगरीन जेन्ना येतात तेन्ना ही संधी आनी हे पुण्यमय आमकां जी अनुभवाची जी संधी मेळिल्ली आसा ही कृपया कोणेच चुकोवची न्ही. तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन परतून एकदां हांव उलो मारतां की मुद्दम ह्या पूर्ण एक दिसाच्या ह्या कार्यक्रमांत सगळ्यांनी सहभागी जावचें आनी श्रीपाद श्रीवल्लभांच्या आशीर्वादाक पात्र जावचें. धन्यवाद. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.